बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांग कर्मेलित याजकांच्या नावे मोगस प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियळाक स्वागत. आज मार्चची 5 तारीख प्राचित काळाचो दुसरो हप्तो दीस ब्रेस्तार. आमचो नियाळ आयच्या वांजेलाच्या नामी करया. त्या देखून पहिले वांजेलची दिवन ऐकूया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 16 वळी 19 तावन 30 आणि 1 पर्यंत. जेजून फरिजेवांक सांगले, एकलो ग्रेस्त मनीस असलो. तो पितांबर आणि नाजूक सणी वस्तू नेसतालो आणि सदनीत फेस्तां करून गम्मात मारतालो. या ग्रेस्त मनशाच्या घरा बगलार लाजर नावाचो रुवानी भरलेलो एकलो भिकारी येवन पडतालो. ग्रेस्त मनशाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके जाल्यारी खाऊन आपले पोट भरूंक तो आशेतालो. सुणी लेगून येवन त्याची रुवां लेवंताली. थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आणि देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गींच्या जेवणाक अब्राहमाचे कुशिनींच बसयलो. ग्रेस्त मनीसी मेलो आणि ताका व्हरून पुरलो. पातळी वळवळ्यामध्ये असताना ताणें आपले दोळे उबारले आणि पयस अब्रामाक आणि ताचे कुशिनींच बसून असलेल्या लाजराक ताणें देखलो. आणि ताणें बोब मारून म्हळें, अब्राहम बापा, म्हजी बिरमो चिंत. हांगा या उज्याच्या आकट्यान हांव वळवळटा. लाजरान आपल्या बोटाची तेमेटी उदकान बुडोवन म्हजी जीब थंड करिशे ताका हांगा धाड. पूण अब्राहम ताका जावप दिवन म्हणालो, पुता, तुजे जिणेंत तुवें कितलें सूख भोगल्लें तितलेंच लाजराक दूख भोगूंक मेळ्ळें. हांसो उगडास कर. पूण तो आतां हांगा सूख भोगता आनी तूं थंय वळवळताय. ह्या शिवाय आमचे आनी तुमचे मदें व्हड एक खंदक आसा. त्या वरवीं हांगा तावन तुमचे कुशीक वसोंक कोण सोदतीत जाल्यारय ताच्यान वसूंक जायना. आनी तशेंच तुमचे कुशीतावन आमचे कुशीक कोणाच्यानी उतरून येवंक जायना. तवळ ग्रेस्त मनीस म्हणालो, तर बापा, लाजराक म्हज्या बापायच्या घरापुणी धाड म्हणून हांव तुजे लागीं परतता. म्हाका 5 जाण भाव आसात. तांणी हे वळवळेंचे सुवातेर येनाशें तो तांकां सत्राय दिवं. पूण अब्राहमान म्हळें, तांकां मैजे आनी प्रावादी आसात, तांचे ते आयको. ना अब्राहम बापा, म्हणालो तो. पूण मेल्ल्यांतलो कोणीय एकलो तांचे सरशीं वसत जाल्यार ते खंडीत जिणी बदलतले. तवळ अब्राहमान ताका जाप दिवन म्हळें, मैजेक आनी प्रावाद्यांक ते आयकनात जाल्यार मेल्ल्यांतलो कोणीय उठलो जाल्यारय ते सत्मानचे नांत. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आयचो वांजेल जेजून सांगिल्ल्या जायत्या वपारे पैकी आमकां इल्लो डिस्टर्ब करचो तसलो एक विवर. ही काणी केवल सर्गांनी संवसारा विशयंत वा सर्गांनी येमकडा विशयंत म्हूण चिंतात गे तुमी. ही काणी कुर्डेपणा विशयंत. ही काणी हांव म्हाका देव सुमेस्तांक म्हणच्या चिंतपा विशयंत. आनी ही काणी आमी होगडायलेल्या अवकाशा विशयंत. जेजून ही वपार कोणाक सांगली? फारिजेवांक सांगली. आनी लूक हाच्या पयलें सांगता की तांकां पयशांचो चड मोग आसलो म्हूण. तांणी चिंतलें की पयशे, भांगर, आस्त बोदीक आसा जाल्यार हें सकड देवाची बेसांवां. पूण जेजू हें तांचे चिंताप चॅलेंज करता. तर आनिल्लें गुंडायेंत आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया. पळया, आयच्या ह्या ग्रेस्त मनशा विशयंत
फुल विवर आमकां दिला. वाचता पळया, एक ग्रेस्त मनीस आसलो. तो पितांबर आनी नाजूक सणी वस्त्र न्हेसतालो. सदांनीच फेस्त करून गम्मत मारतालो. पळया, आनी त्या ग्रेस्त मनशाच्या गेटी लागसर लाजर नांवाचो रुवांनी भरलेलो एक भिकारी येवन पडतालो. ग्रेस्त मनशाच्या मेजारतावन पडलेले उंड्या कुडके जाल्यारय खावन आपलें पोट भरूंक तो आशेतालो. आतां हांगा एक विशय पळया. ह्या ग्रेस्त मनशान लाजरसाच्या प्लेटींतलें सोरुल्लें न्ही, वा दुसऱ्या कोणाकी मांडो मारन तो ग्रेस्त जाल्लो न्ही, वा ताणें दुसऱ्यांक अन्याय केला, दुसऱ्यांचें लुटलां, दुसऱ्यांक जिवेशी मारला, ना, ही कसलींच पातकां ताणें करूंक ना. तो एकलो बरो मनीस. ताचें एकच एक पातक की इंडिफरन्स. इंडिफरन्स म्हळ्यार हांव म्हाका देव समेजता. लाजरस ताच्या गेटी लागीं वा हांगासर सांगलेले प्रमाणे घरा बगलार पडून आसलो. तशें म्हळ्यार ह्या मनशान ताका सदांय पळयलां आसतलें. तो भायर भितर वेताना ताणें ताका पळयलां. CCTV त्या काळार नासली, पूण आमच्या काळार आसली जाल्यार खंडीत CCTV ताणें पळयलां ताका, जाल्यारय ताणें ताका पळयनातलें बरी केलें. Sant जॉन क्रिझॉस्टम एक पटी म्हणटालो, नॉट टू शेअर आवर गुड्स विथ द पुअर इज टू रॉब देम. जर दुर्बळ्या सांगाता आमी आमची संपन्मुळां वांटून घेयना जाल्यार तें तांचे तावन सोरुल्लें बरी. वय, पवित्र सभेची दोतोन कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलिक चर्च सांगता की लव फॉर द पुअर इज एसेन्शियल टू क्रिश्चियन लाईफ. क्रिस्ती जिविताचो एक अविभाज्य वांटो जावन आसा दुर्बळ्यांचो मोग. नंबर 2443. भोवन निबडिनो, जायते फावटी आमी चिंतचे आसा पातक म्हळ्यार कांय तरी चूक केल्ली जाल्यार तें पातक जाता, डुईंग समथींग रॉंग. पूण आमी उडास दवरिजे जायते फावटी आमी बरें करिनासतनाय पातक आदारतां. त्या देखून आमी म्हणटा पळया, वायट आदारून आनी बरें सांडून. फेलिंग टू डू वॉट इज रायट. वायट सांडून बरें, वायट न्ही, बरें सांडून आनी वायट आदारून. कश्ट आसचे ते आमी इग्नोर केले जाल्यार, गरजेवंता थंय आमी पळयनातलें बरें केलें जाल्यार, दयाळाय दाखोवच्या की आमी आमचेंच स्वार्थ पळयलें जाल्यार, हाका म्हणटात इंडिफरन्स. इंडिफरन्स. आतां कितें जालें, दोगी मेले. मेल्ल्या वेळार हांची परिस्थिती उलटा पालटा जाली. लाजरसाक बुडव्यांनी व्हरून आब्रामाच्या उस्क्यार दवरलो. संकेत ताका आतां शांती आसली, ताका साल्वसांव मेळ्ळें. आनी हो ग्रेस्त मनीस उज्याच्या आकट्यांत वळवळतालो. पळया, मोरयेन स्तुती गायन गायता आसतना तिचे मॅग्निफिकांत एक उतर सांगलेलें आसा. He has filled the hungry with good things, and the rich he has sent away empty. ग्रेस्तांक ताणें रित्या हातांनी पाटीन धाडल्यांत आनी भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यांत. हो ग्रेस्त मनीस थंयसर लाजरसाक पळयता. पळया, जिवंत आसतना ताणें लाजरसाक पळोवंक नातलें, पूण थंयसर तो पळयता. म्हळ्यार हे मरण कितें करता, ताच्या दोळ्यांची काळबानां काडटा. डेथ रिमूव्स इल्युजन्स. जे कितें संवसारी स्टेटस आसलें तें सगळें आतां कोसलून पडलें. आतां उरलां म्हळ्यार कालें काळजाचें सत मात्र. वय, पापा फ्रांसीस आमकां तवळ द ग्लोबलायझेशन ऑफ इंडिफरन्सा विशयी जागयतालो. म्हळ्यार हांव म्हाका देव समेजतांक म्हणचे चिंता आसा पळया, ते आमकां क्रिस्तांवांक मात्र न्ही, सगळ्या संवसारार भरान वाळटी आसा.
आनी ताचे विशयी तो आमकां जागयतलो. केन्ना कश्ट आमकां दिसनान गे तेन्ना आमची काळजां कितें जातात, शेळमोडी जातात. भोव न्हू भयणीनो, लाजरस तोवळ मात्र आसलो गी ना, आजून लाजरस आसा. खंय मेळटा तो? दुबळ्यांतय, एकसुऱ्यांतय, मायग्रंटांतय, पिडेस्तांतय आनी जे कोण आमचे मदें कोश्टूंची आसात तांचे थंय. लेट जावच्या पयलें आमचे दोळे उक्ते करन तांकां पळोवंक, तांच्या गरजांक पावोवंक आयची देवस्तुती वाचपा आमकां उलो दिता. आनी एक विशय पळया. हो ग्रेस्त मनीस अब्रामा लागीं आपणाच्या भावां पासून मागता. तो कितें म्हणटा? हांव कसो हांकां कश्ट जाता न्ही वणना, पूण एटलिस्ट हांकां म्हज्या भावा सरशीं धाड. कोणाक? लाजरसा. कित्या खातीर? तांकां जागोवंक. कित्या म्हळ्यार ती हाचे बरीत जिणी जियेती आसात, त्या देखून तांणी हांगासर येवचें नाका. त्या देखून तांकां वॉर्निंग दिवचे खातीर एटलिस्ट लाजरसाक तूं थंयसर धाड. मोइजे म्हणटा, मोइजे न्ही, अब्राम म्हणटा, मोइजेक आनी प्रावद्यांक ते आयकनान जाल्यार मेल्ल्यांतलो कोणी उठलो जाल्यार ते सतमानचे नात. कित्याक? तांकां ऑलरेडी जागोवंक मोइजे आसा, प्रावादी आसा. जर तांचें तो आयकना जाल्यार हाचें ते आयकतत गी. म्हळ्यार अब्राम कितें सांगते आसा? अब्राम सांगते आसा, आळे देवान ऑलरेडी जागोवन जालां आनी जागोवंक ताणें मनशांकी धाडलेलें आसा. त्या देखून आनी धाडिचें म्हणून गरज ना. म्हळ्यार म्हाका भोव न्ही भयणीनो, पवित्र पुस्तक आमकां येदळूच न्यायनिती विशयंत, दयेळे विशयंत, दुबळ्यांक दाखोवच्या त्या एका बऱ्या दयाळे विशीं तो आमकां ऑलरेडी ताणें उलयला. पवित्र पुस्तकांत आमकां आसा. पवित्र पुस्तक कितें सांगता? एक देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग, तितलेंच. पोरेकली म्हाका इंस्टाग्रामार हांव थोडीं बायबलाची सवालां जापी व्हिडिओ करनासतना ऐकले. म्हणाले, फादर तुमी काल बायबला विशयन मात सांगल्यार पावना, थोडे सिवीक सेन्सा विशयन म्हणा, थोडे दुबळ्यांक कुमोग करचे विशयन म्हणा. हांवें म्हळें ऑलरेडी आसा न्ही. आमचे हर एक शर्माव काल्या विशयंत, देवाच्या मोगा विशयन आनी पेल्याच्या मोगा विशयन आमचे उपादेश कालें. देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग आनी कितलें सांगचें? तेंच सांगसर मोइजे अब्राम म्हणटा तांकां ऑलरेडी सांगचें सांगून जालां. पूण मोइजे ओ ग्रेस्त मनीस म्हणटा हाका मेल्ल्यांतलो एक पडी धाड. मेल्ल्यांतलो धाडलो जाल्यार ते आयकतले. तो म्हणटा मोइजेक आनी प्रावाद्यांक आयकनातलो, मेल्ल्यांक आयकताय. जेजूच मेल्ल्यांतलो उठलो, पूण आजून कितले जाण ताका पात्यते आसात. प्रॉब्लेम आज कुणा नात म्हूण न्ही. प्रॉब्लेम कालें, प्रॉब्लेम आमची काळजां बंद पडल्यान. वय आमकां बायबल आसा, वांजल कळीत आसा. त्या देखून कन्वर्शन जायचें जाल्यार जिणी बदल जाल्यार आनी आमकां इल्लें इन्फॉर्मेशन जायचें म्हूण न्ही, आनी एक शर्माची गरज आसा म्हूण न्ही, आनी एक बायबलाची गरज आसा म्हूण न्ही. केन्ना आमकां ऑलरेडी कितें कळीत आसा पळया, ताका आमचें काळीज उक्तें केल्ल्या वेळार आनी त्या प्रमाणे आमी जिवंक प्रयत्न केल्ल्या वेळार कन्वर्शन आजापां जिणी बदलाप आपापींच जाता. कांय तिसऱ्या दुसऱ्या मनशाक राखचें म्हूण ना. वय पळोवन न्ही बडी न्हू, हो वांजेल आमकां 3 लिस्सांवां दाखयता. एक, आमकां जर हांव म्हाका देव सोमेस्तांक म्हणचे चिंतप आसा जाल्यार आमचो शेवट वायट वाटेन वेते आसा. त्या देखून आमी उडास दवरचें जाय. असलें चिंताप, असलें राजांव आमकां साल्वसांव हाडून दिना, बगार आमकां उज्याच्या आकट्याकच लोडटा. वय संवसारी आसचें ग्रेस्तकाय सक्सेस यशस्वी आमकां सर्गीचें राज जोडून दिना.
आनी अकरेक जे कितें आमकां जिणी बदलूंक गरज आसा तें येदळूच पवित्र पुस्तकान आमकां दरबस्त रितीन दिलां. करिज्मचो काळ, आमचे दोळे उक्ते करचो काळ, आमच्या दारा बगलार कोण लाजर आसा ताका पळोवचें काळ, आमची काळजां मोवाळ करचो काळ, आनी जे कितें सर्गीच्या राजाक व्हरून पावयता तें आमच्या जिवितांत जियोचो वेळ. भोवन निबडीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत तशेंच आयच्या किर्तनांत उठोवन दिसचो एक विशय म्हळ्यार जो कोण देवाचेर विश्वास दवरता ताका कसलेंच भें ना, ताका कसलोच आभाव ना. तो वाळा देगेन रायलेल्या रुखा बरी, ताची पानां सदांच जिवी आसतात, वेळार तो फळ दिता. वय आतां आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जाल्यार लाजरस देवाचेर पातयेवन जियेलो, पूण हो ग्रेस्त मनीस आपणाचेरच पातयेवन जियेलो. त्या देखून आयचें किर्तन म्हणटा, सर्वेस्पराचेर बरवसलेलो भागी. आमचो बरवसो देवाचेर कोंसून दवरूंक जायसो आदार आमी ह्या वेळार मागया. श्लोक. सर्वेस्पराचेर बरवसलेलो भागी. सर्वेस्पराचेर बरवसलेलो भागी. जो कोण कोट्यांची बूद घेवन चलनासता, नश्टांच्या वाटेर रावनासता, अधर्म्यासंगी बसनासता, सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान उल्हासून दीस रात ते नियाळता, तो करोस भागी. सर्वेस्पराचेर बरवसलेलो भागी. हो, वाळच्या वाळाच्या देगेर रोयलेल्या रुखा बरे. असलो रूख निश्चित काळार फोळ दिता, हाची पानां केदींच बावानात, आनी हाती घेतिल्लें सकडी सुफोळ जाता. सर्वेस्पराचेर बरवसलेलो भागी. पूण कोट्यांची संगत अशी न्हय, ते वाऱ्यार उबोन वेता तसली पोल म्हणयेत. नितीवंत वाटांनी वेतेल्यांची सर्वेस्पोर जतन घेता, पूण कोटे आपल्याच वाटांनी नासाक वेतात. सर्वेस्पराचेर बरवसलेलो भागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी,
आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा
आनी पवित्र आत्म्यासोवें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज ब्रेस्तार बाळूक जेजूचें पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर नोवेनाची 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, ताचे उपरांत 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार ही सक्कट मिसां कोंकणींत आसतली. त्या उपरांत सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडांत मीस आसतलें. तुमकां सुमेस्तांक ह्या मिसाक मोगाचें आपोवणें दिता. तशेंच तुमकां कुमसार जावंकी हांगासर अवकाश आसा. आनी आतां आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन क्लिंटन क्रास्तो टोरंटो कॅनडा तावन, शर्लिन लोबो मंगळूर तावन, डॅनी मस्क्रेनस मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया तावन, पीटर रेबेल्लो दुबय तावन, रियोना डिसोजा गुरपूर तावन, सुजित नोरोन्ना मालाड मुंबई आतां सॅन फ्रान्सिस्को तावन, अनोरा मारिया फर्नांडीस फेरार आतां कुवेट तावन, जुलियाना मिनेझस गुरपूर तावन, कियारा क्रिस्टिना डिसोजा अशोकनगर उर्वा आतां कॅनडा तावन, लेनोरा डेनियल पिरेरा अशोकनगर बेंगलोर तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.